पंचायतीने आमचा गळो चिरलो, विश्वासघात केला आमच्या बरोबर. कायदे करबी मरा तुम्ही. मुख्यमंत्र्याकूय काय पडलेले ना, आमचे पर्यटन मंत्री असा त्या काय पडलेले ना. हो हात जो असा हो वेटलँडाचो भाग न्ही असं बाब रोहन खावटा म्हणटा. हे बरोबर असा. वेटलँड इज वेटलँड. या सरकारान चल्ला कितें घाण सगळो हे असा गू मूत सगळो तेतून आमी जे मूळ जे गोंयकार असा, निजाचे गोंयकार असा, लॉ जो ब्रेक करपाचो असा वो कोणी केल्ले असा, हे कर्म कोणी केल्ले असा तर सरकारान केल्ले असा. तर हांव तूं आमी जर सगळे स्टे असताना जर आमी असले जर आमचें काम जर केल्लें, आमच्या हातीन बेडयो पडपाच्यो काय ना पडपाचें गोंयकारांनो. उद्दम सरकार हें माजलेलें. हा हे कितें चलयलां कितें. तो मामलेदार नेटान वचून तांकां सांगता त्या बिल्डराक, अरे तुम्ही काम कित्याक बंद दवरला रे. आय एम द कस्टोडियन ऑफ दिस वेटलँड. हांव चेअरमॅन असा, नोटिफाईड चेअरमॅन ऑफ दिस वेटलँड. तो वापर 1908 त्यांच्यानी जेन्ना फेमीन पडले, जे उदकाचे हांगासर पणजे सप्लाय करपाक, आयबंदरा हांगासर सप्लाय करपाक तेजें उदक वापरलें तेंच्यांनी. तान बगयली तो ताणेन आसलो तांची. आता ते वेटलँड म्हणून जी पळय आता तुम्ही डिक्लेअर पळय करता पळय काय न्ही, ती जर तुमचे कडेन सांबाळपाक जर जायना आसत, अरे पापियानो कित्या खातीर ती डिक्लेअर करता. बाब ह्या रोहन खंवट्याचो हो मनीस आसा न्हू, खूप डेंजर, खूपच डेंजर. IT पार्काच्या वेळार हेणी कितें केलें, कसलेच परमिशन नासतना JCB घालून आनी हें करून तळ्याच्या वयल्यान आमचें तळें जें आसा थंयसून 20 मिटरचो रोड आसा म्हणून सांगलो. आनी सगळी झाडां उमटून उडयली, सगळी मस्ती केली. कित्याक ते सायडीचो जो दोंगर आसा थंयसर ताका वचपाक जाय आसलो. आनी आतां गेल्या नोव्हेंबरान जेन्ना हो युनिटी मॉलाचो हें आयलो हांगासर जाता म्हणून, त्या वेळार तसोच प्रकार. कसले परमिशन नासतना झाडां कापप, सगळें करप हांगासर, फेन्सिंग घातलें हांगासर, पत्र्यांचें जवळ 20,000 स्क्वेअर मिटर एरियेक हो सगळो प्रकार केल्लो आसा. न्यायालयाचो अवमान करपाक लागले, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करपाक लागले. जाल्यार ह्या आमच्या लेजिस्लेटरांक आमी कितें म्हणपाचें. आयच्या हितून जे स्पश्टीकरण मंत्र्यान आनी त्यांच्या डायरेक्टरान दिल्लें आसा GTDCच्या, तेतून अशें दाखयल्लें आसा की ते लायसन जे आसा तांकां हांगासर कन्स्ट्रक्शन लायसन जे आसा एकदम सोप्या रितीन मेळ्ळें म्हणून. तर सांगपाचें अशें की हो आमचो गांव जो आसा चिमलचो हो एक मूठ रावलो की आमकां हे आसा न्ही युनिटी मॉल नाका म्हणून. जेन्ना पयली बातमी येयली त्या वेळार सगळे गांवकार आमी एकठांय जाले आनी आमच्या हितून पयलो जो ठराव जालो आमकां युनिटी मॉल नाका म्हणून, आमच्या गांवाचो विध्वंस जातलो म्हणून. परतून मागीर आनीक 2 रिझोल्युशनां जाली, थंयसर आमी तेंच केलें, आमकां नाका म्हटलें. हो व्हिडिओ जो आसा तो रातच्या 7:20 ओवरऑल ऑर्डर पास करता. कितें म्हणून की ग्रामपंचायतीन 24 वरां भितर कितें दिवचें म्हणून की GTDC कन्स्ट्रक्शन लायसन दिवचें म्हणून. अजाप सामकें. तर ही ऑर्डर त्यांनी पास केल्या बरोबर आमी तेंच्याकडे टायम मागलो अपील करपाक. तेंच्यांनी आमकां अपील करपाक टायम दिलो ना. आनी नंतर अशें जालें तेंची ऑर्डर जी आसा जी 24 वरां भितर त्यांनी लायसन दिवचें पंचायतीन अशें म्हटलेलें काय न्हू, तेची रिटर्न ऑर्डर जी आसा व्हिडिओची आमकां 28 नोव्हेंबराक क्रोनॉलॉजी समजून घ्या 5:15 वरांचेर मेळटा आमकां सांजे वेळार ऑफिस सुटच्या वेळार. मागीर हांव एज अ इंटरव्यूनी वेटलँडाचो चेअरमॅन म्हणून त्या गांवचो हांवें हायकोर्टान एप्लिकेशन केलें आनी कोर्टाक सांगलें अशें आसा तेणी अशी ऑर्डर पास केल्ली आसा. त्या बरोबर जुईजान हायकोर्टाचे ऑनरेबल जज तेणी क्वेश्चन केलो लायसन इश्यूइंग ऑथॉरिटी कोण, पंचायत. तेंच्यांनी हांगासर अपिलान येवपाक जाय आशिल्लें, ते कित्याक घेवंक ना. सो अशें सांगल्या बरोबर आमची पंचायत जी आसा तेंच्यांनी डायरेक्ट पंचायती कडेन DOP कडेन अपील फायल केलो. आनी परतून अजापाची गोष्ट आमी सगळे गोंयकार लोक खबर आसा आमकां जेन्ना आमी एक केस घालता तेन्ना कितकी वर्सां लागता आमच्या एका निर्णय येवपाक. हाजो अपील आसा न्हू 2 दिसां भितर, विथीन 2 days. डायरेक्टर पंचायतीन कितें केलें सांग पळया, ते कितें 24 वरां भितर एका व्हिडिओ जे कितें म्हटलां पंचायतीक लायसन दिवचें म्हणून तेजे पळय केलें पळय काय न्हू, तो निर्णय ताणें उचलून धरलो आनी डायरेक्टर पंचायतीन सांगलें ताका 24 वरां भितर हें दिवचें म्हणून. त्या बरोबर आमी जे आसा म्हणजे हांव डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गेलो तेचेर स्टे हाडपा खातीर. आनी 6 डिसेंबराक आमचे आदरणीय जे जज जे आसले तेणी आमकां स्टे ग्रांट केली. 6 तारीखसून 17 तारीख पर्यंत टेंशन जालें कशें ही स्टे मेळ्ळ्या बरोबर हांवें जे आसा आमचो सरपंच संदेश शिरोडकार आनी त्याच बरोबर सेक्रेटरीक फोन करता हांव, अरे बाबा तुका आतां GTDC कन्स्ट्रक्शन लायसन 17 तारीख पर्यंत दिवपाची गरज ना अशें सांगलें.
अशें सांगपाचो प्रयत्न केलो पूण तेंच्यांनी फोन घेवंक ना मेसेज केलो पण आमचें दुर्भाग्य अशें की हो सेक्रेटरी आणि सरपंच तांकां सामील जाले जवळ जवळ 12:15 आमकां स्टे मेळटा आणि देडाक सुमार जी आमची पंचायत जी आसा ती ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन आसा ते इश्यू करता आता 17 तारीख ती केस जाली 17 तारीखसून ही जी स्टे जी आसा ही 8 जानेवारी पर्यंत कोर्टान कितें केल्ली आसा एक्सटेंड केल्ली आसा स्टे आसा कन्स्ट्रक्शनाचेर त्या लायसनाचेर इतकें आसून गेल्या 4 दीस जाले हो सरकाराचो प्रोजेक्ट म्हणजे तुमकां कोर्टाचें कांय पडलें ना मुख्यमंत्र्याकूय कांय पडलेलें ना आं आमचे पर्यटन मंत्री आसा तेकाय कांय पडलेलें ना अरे तुम्ही कायदे मेकर मरे कायदे करपी मरे तुम्ही पंचायतीन आमचो गळो चिरलो विश्वासघात केलो आमच्या बरोबर आणि हो जो पर्यटन मंत्री जो आसा तो सुरवात पासून सांगता कितें म्हणून सांगता की हांगासर वेटलँडाचे जे कितें ह्या आसा तेंचे आमकां हें आसा म्हणून एनओसी आसा म्हणून तुम्ही त्या बोर्डार वचून पळया तो बोर्ड लायलो आसा वेटलँडाची खंय आसा एनओसी आसा कारण जो वेटलँडाचो जो एक्ट जो आसा तेतून खंयसरूच खंयच्याच अशें एक कलम ना की वेटलँडा मदीं कन्स्ट्रक्शन लायसन दिवचें म्हणून अथवा कन्स्ट्रक्शना खातीर एनओसी दिवची म्हणून हे सगळ्यांक आमकां कळ्ळां आसतलें आतां बिकॉज इट इज अ वेटलँड इट इज आणि हो पर्यटन मंत्री कितें करता आपली बाजू घेताना ना ते बफर झोनाच्या भायर आसा अरे बाबा म्हाका सांगा हे म्हजें शरीर हो गोविंद शिरोडकार जरा हांव वेटलँड आनी तूं कितें म्हणटा ना हो हात गोविंदाचो न्ही म्हणजे हो हात जो आसा हो वेटलँडाचो भाग न्ही असो बाब रोहन खावटा म्हणटा हे बरोबर आसा वेटलँड इज वेटलँड त्याचा विस्तार कितलो आसा वयरसून आमकां कांय दिसना भितर कसले झरे आसा हे देवाक खबर सायंटिस्ट आसा तांकां खबर असले तरेचे हे सगळे जे ह्या आसा अरे बाबा काल तुवें प्रेस कॉन्फरन्स घेतली हो उलयलो ह्या विशयाचेर उलयलो काय म्हणटा काय त्याच्या एडवोकेटान ताका सांगूंक ना की बाबा स्टे आसा ती आतां 8 जानेवारी पर्यंत एक्सटेंड जाल्ली आसा म्हणून हे चल्लां कितें ह्या सरकारान चल्लां कितें हांव अपील करता जे कोण आमचे लेजिस्लेटर आसा तेंचे कडेन की ह्याचो जाप जो आसा तुम्ही आता असेंब्लीत विचारपाक जाय विचारतो तुम्ही आणि लोकांनी हे करचें हे पळय आतां म्हज्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता एके वटेच्यान इंदिरानगर थंयची घाण सगळो हे आसा घुमूत सगळो तेतून आमी जे मूळ जे गोंयकार आसा निजाचे गोंयकार आसा हां तांकां आमकां ते काबार केले आनी आतां हे वटेच्यान हे युनिटी मॉल येतले तो प्रशासन स्थान येतलो ही सगळी गार्बेज तीच जी गार्बेज हाती व्हरपाक जायना सरकाराच्या तेणी पंचायतीच्यान हे चल्लां कितें आमचो आमदार बाबरूलाल फर्नांडीस पहिली मामी आसली आनी कोण आसले तुम्ही केन्ना आयकला रे बाबा न्हू की चिमलच्या खातीर केन्ना बाबा चिमलकाराची इतकी शेतां पिड्ड्यार जाली मेरशेकाराची इतकी शेतां पिड्ड्यार जाली इंदिरानगराक लागून त्याच्या खातीर तांकां कितें तरी कंपेन्सेशन दिवचें असलो आवाज केलेलो केन्ना आयकला ना मुख्यमंत्र्याच्या म्हजें घर म्हणून तुम्ही कितें करता आं हांगासर आमचे प्रश्न तुमकां दिसना रे आनी वचत ते ह्या बारीक लोकांचेर ह्या आदिवासीचेर आं तुम्ही हो अन्याय कित्या खातीर करता आं तुम्ही जे ह्या आसा तेजो भगवान बिरसा मुंडाच्यो तुम्ही जयंती साजरे केल्यो म्हणून तुमकां कितें दिसता की तुम्ही हेजेर आमच्या आदिवासीचेर व्हडलो हे करता म्हणून उपकार करता म्हणून अरे बाबा तेचे जल जंगल जमीन वाचयले जर जायत जाल्यारूच ती ह्या बिरसा मुंडाक खरी श्रद्धांजली ठरतली ना जाल्यार ना तर हांव सांगूंक सोदता हे का आमच्या फुडें कितें जाता तें जाता जेन्ना आतां तरी जर तर बाप आमचो रोहन खंवटो जो आसा माननीय पर्यटन मंत्री त्याच बरोबर हांगासरलो जो लॉ मिनिस्टर जो कोण आसतलो तो ताणें हेचें कॉग्निजन्स घेवचें ह्या सरकाराचें चीफ सेक्रेटरीन हेचें कॉग्निजन्स घेवचें कारण ही स्टे आसतना हांगासर जे नियम जे मोडपाचे आसा लॉ जो ब्रेक करपाचो आसा हो कोणी केल्ले आसा हे कर्म कोणी केल्ले आसा तर सरकारान केल्ले आसा तेका जाबी जाला तर हांव तूं आमी जर सगळे स्टे आसतना जर आमी असलें आमचें काम जर केल्लें आमच्या हातीन बेडयो पडपाच्यो काय ना गोंयकारांनो सांगा आनी हो उद्धम सरकार हें माजलेलें हां कितें चलयलां कितें काल तो हांगासर आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेताना मामलेदार आयलो आनी हो मामलेदार नेटान वचून तांकां सांगता त्या बिल्डराक अरे तुम्ही काम कित्याक बंद दवरला रे चालू करा रे काम तें हां हे मॅजिस्ट्रेटाचें काम पयलीं चौकशी कर मरे तें कितें आसा तें हां कायद्याची बाजू पळय कितें आसा ती समजून घे अरे आमी ताका समजून सगळे सांगले अजयन सांगले सगळ्यांनी सांगले बाबा 8 तारखेपर्यंत स्टे आसा स्टे आसतना हे काम कशें करता हे तांकां विचार म्हणून ये रे म्हज्या बगल्या तूं कितें हांगासर एका फॅशन शोक येयल्लो डान्स करपाक येयल्लो हय मामलेदार म्हणटा हांव फॅशन शोक येयल्लो आमी आतां काल हे आमच्या सरपंच आनी सेक्रेटरीक सोदता पंचायतीन गेले आमी नाय गायब आसा सामके धाडस जायना तांकां आमकां फेस करपाक आमच्या ग्रामस्थाचे चिमलकार आसा तांकां फेस करपाक हांव नको हेजे कितें हो प्रोजेक्ट आसा आतां काल पासून तेंच्यांनी पळय आसा त्यो दोन आसली पोकली नासली जेसीबी भितर राती तेणी आनीक 2 हाडला 4 जाल्यो आतां ते आमकां भितर वचपाक हें दिना हांवें ताका सांगलें अरे बाबा म्हाका ह्या असा अधिकार आसा आय एम द कस्टोडियन ऑफ दीस वेटलँड
हांव चेअरमॅन आसा, नोटिफायड चेअरमॅन ऑफ दिस वेटलँड. सो कितें म्हणजे म्हाका सांगता हांव, या तळ्याचो वापर जो आसा पोर्तुगीजांक कळो. खूब सेन्सिटिव्ह असले ते उदकाच्या बाबतीन, वेटलँडाच्या बाबतीन. तळ्याचो वापर 1908 तेंच्यांनी जेन्ना फेमीन पडले उदकाचें हांगासर पणजे सप्लाय करपाक, रायबंदर हांगासर सप्लाय करपाक तेजें उदक वापरलें तेंच्यांनी. ताण बगयली, तो ताणेन लॉस आसला तांची. आनी आयज हे सरकार कितें करता? अरे बाबा तुम्ही वेटलँड वतात ते वेटलँड म्हणून जी पळय आतां तुम्ही डिक्लेअर पळय करता पळय काय न्ही, ती जर तुमचे कडेन सांबाळपाक जर जायना आसत, अरे रे पाप्यानो कित्या खातीर ती डिक्लेअर करता? हा? आणि आमचो जो हेचो वेटलँडाचो जो आमचो मेंबर सेक्रेटरी आसा तो सांगता ना इट इज कमिंग आउट ऑफ बफर झोन. आणि तोच मुद्दो उखलून कोण आमचो बाब रोहन फावटो जो आसा तो सांगता हेजी एनओसी आसा, दॅट इज नॉट एनओसी. मागीर झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स खंय गेलें? त्याच्या प्रावधान ना आमी ते चॅलेंज केल्लें आसा. झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स जर तर नोव्हेंबर म्हयन्यान हांगासर जर उदक जर मेळटा आसत जाल्यार तुम्ही जे कितें मार्किंग केल्लें आसा त्याचें इन्फ्लुएन्स झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साचें चुकीचें आसा अशें आमचें म्हणणें आसा. ताचे फुडें एकूच सांगता, हो जो आतां पर्यंत जी लढाई जाल्ली आसा कोर्टान, ती कसली लढाई जाल्ली आसा, वेदर ही हॅज दॅट ज्युरिडिक्शन टू इश्यू दॅट लायसन ऑर नॉट. पण आमचे समरी जे आसा हो जे आमचे पेटिशन जे आसा तेचेर म्हणजे सगळ्या दृश्टीन, एनवायरमेंटाच्या दृश्टीन, मागीर ह्याच्या दृश्टीन, गार्बेजच्या दृश्टीन आनी सगळ्या उदकाच्या दृश्टीन हांगासर सगळें आमचें जे पेटिशन आसा ते फुडें कंटिन्यू उरपाचें आसा. राव हे पोटतिडकीन उलयलो तुमचे कडेन, ही म्हाजी एकट्याची पोटतिडीक न्ही, म्हाज्या आख्ख्या गांवची पोटतिडीक आसा. तें हांच्या सरकारान समजून घेवचें, माननीय मुख्यमंत्र्यान समजून घेवचें. आणि हो जो माजलेलो जो हत्ती जो आसा ताजो लाडको मिनिस्टर ताका आवर घालचो प्लीज. हांव म्हणटा अजून म्हणटा दोतोरा, जेन्ना हांव ताका मेळ्ळो त्या वेळार तेची जी सगळी कर्मां आसा न्ही त्या GTTC मिनिस्टराची, हांवें रुडॉल्फाच्या समोर, आमदाराच्या समोर हांवें हेका सांगिल्लें आसा, सीएमान सांगिल्लें आसा की सायडीचे जे आसा दोंगर जो आसा थंयसर तेजे कितें संबंध आसा काय ना. म्हणून हे जे सगळे प्रोजेक्ट, अरे कोणूय आमदार लढतालो जर जायत इतको बरो जर कोट्याचो प्रोजेक्ट जर आसा जर जायत तो आपल्या हितून व्हरतलो, मतदारसंघात व्हरतलो, हांगा जग पारीत येवचें नाशिल्लो. यू हॅव नॉट कम हियर. म्हणजे कितें आसा हांगासर तेजो सेल्फ इंट्रस्ट आसा. हे हांव जाहीर म्हज्या सगळ्या गोंयकार भावांक सांगूंक सोदता आनी भयणांक सांगूंक सोदता. आनी हाचो निशेध आमी सगळ्यांनी गोंयकारांनी करपाक जाय. म्हाका खबर आसा आय एम वन ऑफ द पेटिशनर इन दीस. म्हणून हांव म्हजे कांय जे आनीक ज्यो म्हाज्यो उग्र ज्यो प्रतिक्रिया आसा त्यो हांगासर मानिना. तुमकां कितें समजूंक जाय तें तुमी शब्द आसतले, पूण एकूच म्हाका कॅरी करपाचें आसा इतकेंच आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान की हांगासर 8 तारीख पर्यंत स्टे आसतना डिस्ट्रिक्ट कोर्टाची हे सरकारान जें आसा बेकायदेशीर, कळ्ळें न्ही, बेकायदेशीर, इट इज अ कंटेम ऑफ कोर्ट. आमच्या याच्या गांवठी भाशेन दिस इज द कंटेम ऑफ कोर्ट. कोर्टाचो अवमान आसा हो, हे तुमी कॅरी करचें आनी आमच्या समस्त गोंयकारांक सांगचें. आणि 4 तारीख हांगासर आमी व्हडली सभा जावपाची आसा, तितून सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात हांगासर येवचें अशें हांव आवाहन करतां.